वेस्टर्न बायपासार हुंवार येवचो न्हू म्हूण साळ न्हय उसपुपाक जाय। आदलो मंत्री चर्चिल आलेमाव सांगता। मँग्रोव्ज म्हणटा तेका आदलापा जायना। एक टायमाचेर मँग्रोव्ज म्हणटा जाय नासले, तितले जाय नासले आनी मँग्रोव्जाक आतलापा जायना म्हणटकच ते मँग्रोव्ज पळय एक टायमाचेर न्हंयत दोडे आखे रिवर सालाचे दोडेर रोयल्ले ते आज मँग्रोव्ज व्हड जावन रिवर सालाची दोळ फुटोवन आज थोडे मँग्रोव्ज शेतां पावले लोकांले। सो पूण ते एक्ट अजून आहा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आनी सरकारान हेजेर लक्ष दवरपाक जाय। हारेबान बांदता आसतना एक लंडनसान एक बायल उलयली कित्याक ती एक लंडन उलयली बायल तुमचो आसतले वॉट्सॅपाचेर की हो हांवें कितें कोता हांव हारेबान बांदिता सगळ्यांक बुडयता कितें कोता न्हू ही जाय तेन्ना उलयलें म्हाका जाय तें। पूण आज हांव तुमकां विचार सुद्दां सगळ्यां कडेन आज हारेबांदा वयल्यान उदक येता त्रास जाता तुमकां इतू पास पडत जाता त्रास तो तरी हांव बांदना जाल्यार आज कितें जावपाक सोदता तिंगा। आनी तरी आसतना वेस्टर्न बायपास येयली तेजे वयल्यान वेस्टर्न बायपास येयली जाता ताका आनी सांगताले आनी थोडे कलवट दवरया म्हूण स्पेस दवरना तेमी कलवट आनी थोडे कलवट दवरपाक जाल्ले आनी तेंका सांगलो त्या टायमाचेर ही रिवर साल पळय आहा ती उसप्याय म्हूण तुमी ही वेस्टर्न बायपास आसतना सरकाराक बॉब मारले हांव एमएलए जातना कितले पाट मुगेले थिंगा प्रोसिडींग करपाक जाता तुमी हावजांत हांवें सांगलें ना आख्खी रिवर साल उसपा जाय तेन्ना हांव WRD मिनिस्टर हांवें आख्खी रिवर सालाक 3000 crore सँक्शन केल्ले। तेन्ना म्हाका आमगेले पार्टीची प्रेसिडेंट सोनिया गांधीन म्हाका तेन्ना 3000 crore सँक्शन केल्ले आनी 3000 crore सँक्शन केल्ले तेन्ना युस्पीत म्हणटा जायते जाणांनी बॉब मारली खंय आंबेले ओसोण्या बेतलाजाडी बॉब मारली आमगेले तिसोर मेळाय जॉब मेळाय उसपुपाक दिवपाक जायना कित्याक आमगे मेळचें म्हणून तेन्ना हांवें तांकां सांगिल्लें चोय हे जॉब आनी तिसोर म्हणटा ते केन्ना मेळपा जाल्यार मेळटले ते नॅचरल ते केन्ना येता केन्ना येना पूण त्या टायमाचेर तेमी सगळ्यांनी बॉब मारली कित्याक बॉल मारली कित्याक उसपाक दिना आमी आनी उसता जाल्यार थोडे पळय उसप ना आखी उसप जाली त्या टायमाचेर मागीर ते पयशे पोतून गेले पूण त्या टायमाचेर तरी रिवर तर उसलो जायत आनी ते मुगे प्लॅनिंग आसलें त्या भाशेन तरी बांदून गेलो न्हू आखे सोबाने आखी दोळ तरी बांदलोली आज आमकां कितलो पास पडल्या प्रॉब्लेम काय नासलें कित्याक दोयर पळय म्हणटा तो 3 वांटे आनी संवसार म्हणटा तो 1 वांटो म्हणजे गांव 1 वांटो दोयर म्हणटा तो 3 वांटे गांव 1 वांटो दोयरो उदक कितलें वता आनी तुका कितें जाय तें दिता पूण दोयर जर उदक वतलो जाल्यार तेका ही रिवर साल त्या टायमाचेर देवान नॅचरल आमकां दिल्ली ही रिवर साल एक उडासा मुगे भुरगेपणांत पातमारी नोळे आनी चिर घेवन हारेबांदा देंवयताले हांव MP ओडेसांनी रिजायन जावन येयलो आनी कोण MP रिजायन जाला ओडेसा रिजायन जावन ते येयलो तेन्ना हांव MP आसतना म्हाका डिफेन्स कमिटीन घातलो एज अ वायस प्रेसिडेंट डिफेन्स कमिटी वायस प्रेसिडेंट जाल्लो चेअरमॅन एक पाटील मारलो भुमिको तेन्ना त्यो सगळ्यो फायलीचेर चोयलें बाबा ते फायलीचेर सायन मारले 3 जाणांनी राणेन साजिन्यान आनी रुजीन फाल्यान ती हो एअरपोर्ट नाका एअरपोर्ट मोपा येता ते एअरपोर्टाक सपोर्ट करता तेन्ना हांवें आनी तूं जाणा राणे म्हणटा सुद्दां म्हणटालो माय बेबी म्हणून मोपा म्हणटा माय बेबी मोपर आसतली आनी तेन्ना हांवें रिजायन जावन येयलो एसा ओडिसांनी एसा MP आजून कोणा MP म्हणल्यार रिजायन जालो नासतलो ओडिसा रिजायन जावन येयलो आनी हांवें म्हाका सुद्दां एटलिस्ट 40 मायल मिटींग येयल्यो मिटींगेक चड लोक येनासलो ताका हांवें तेन्ना ते बदलचें आसना की बाबा आमी एअरपोर्ट वयता हो एअरपोर्ट आमी सांबाळपा जायो
आनी हांवें मागीर तेन्ना सेबगांव पार्टी केली आनी सेबगांव पार्टीचेर म्हाका दोग जाण निवडून दिले, एक म्हणल्यार कुटोरे आनी एक हांव. म्हाका तर 10 सीट तर दिले न्हू, 10 सिटां तर दिले म्हाका गोंयकारांनी. तर हांव खंयच्या सरकारा कडेन एलायन्स करपाचो डिमांड घालून एकूच डिमांड, दोन डिमांड नागले, एकूच की तूं म्हाका बरोवन दी हो एअरपोर्ट हिंगा उरतलो आनी खंय एअरपोर्ट वचना म्हणून, आनी ही सगळी जमीन तूं एकवार करून म्हणजे ही बिल्ला दिल्ली एकवार करून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.